कर्णेऽपि शृणुयाम देवाः। आमच्यामध्ये आनीक एक माजी नगरसेवक आसा दिपू महाडेश्री, तांकां रिक्वेस्ट करता की त्यांनी दीप प्रज्वलन करचें. गणेशपुरी देवस्थानाचे माजी अध्यक्ष सेंट झेवियर्स कॉलेजचे elders, youngsters, all those who are here today, the media personalities and all the well wishers. I thank you each and every हांगा आयल्या त्या बद्दल तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तुम्ही सगळे इतले लोक हांगा पावल्या हाजो एक उद्देश दाखयता की खंय तरी तुम्ही म्हापशेकार ह्या नात्यान तुम्ही खंय तरी दुखवले आसा. दुखवले ह्या नात्यान म्हणजे पर्सनल न्हय, म्हापसा ह्या सिटी बद्दल तुम्ही खंय तरी फाटी पडल्या म्हणून तुम्ही दुखवलेले आसा. म्हापशाच्या आजूबाजूनी सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत ते पळोवन आमकां म्हापशा बद्दल आमी खंय तरी फाटी म्हणजे बरेच फाटी उरल्या हे दिश्टी पडटा. आयचे हे ऑफिस उगडपाचें कारण म्हणजे सगळ्या कोणाक हे सेवा केंद्र हे सगळ्या कोणाक कितें कितें काम आसता, तांचे पर्सनल आसता, तांचे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी आसता, ती एक कनेक्टिविटी कशी हांगा येवन हे ऑफिस 9 ते 6 वीकभर चालू आसतलें. हांव आसतलो नाजाल्यार हांगा म्हजे स्टाफ आसतले. हे एकूच उद्देशान की म्हापशेकारांचे कितें तरी हाचे फुडें कामां जातली म्हणून. लोकांची कामां जावप, लोकांचे कामां आयकून घेवप हे मोठे काम. जेन्ना लोकांचे काम आयकून घेता आनी ताचे प्रयत्न करता आनी ती सोडूंक ट्राय करता तेन्नाच लोक खोशी आसतात. जे पॉलिटिकल लायफाक येता तांचे हे पयलें काम, फर्स्ट काम म्हणजे लोकांचे आयकून घेवप, लोकांचे कितें प्रॉब्लम आहा ती आयकून घेवप आनी ताजेर कशी सोल्युशन काडपाची, उपाय काडपाचो, खंयचे खंयचे गव्हर्मेंट एजन्सी वचपाचे, खंयचे खंयचे गव्हर्मेंटाचे पॉलिसीज आहा त्यो तांकां एकठांय करून दिवपाचे. तुम्ही जाणा म्हापशेचे इश्यू हांव थोडेपणान सांगता. म्हापशेचे इश्यू इतली वर्सां जाली म्हापशा. हांगा जे कलाकार सगळे वाजोवपी आर्टिस्ट इतले सगळे म्हापशान प्रोड्यूस करून म्हापशा अजून रवींद्र भवन जायना. हे मोठे दुख्खाची खबर, खरी दुख्खाची खबर. जे कोण आशिल्ले लास्ट 30-35 इयर्स तांणी हाजेर दाखल घेवपाचो आशिल्लो, हाजे बद्दल म्हापशेकारांक कितें तरी एक रवींद्र भवन एक सादें जे गव्हर्मेंटान आसता एज ए इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता ताणें हे गव्हर्मेंटाच्या हेल्पान हे करून घेवपाचें आसता. ह्या खातीर म्हापशेकार खूब दुखावले आसा. तिसरी गोष्ट म्हणजे मार्केटाचो इश्यू. जेन्ना पार्किंग ना तेन्ना म्हापशान कोण येवंक सोदना भितर. कचरो जे म्हापशाचे मार्केटाचेर ते सराउंडिंग एंटायर कोस्टल बेल्ट आसा ते टोटल म्हापशाचे वायब्रंट मार्केटाचेर डिपेंडंट आसले. आज म्हापशेकारांचो धंदो तितलो चलना कित्याक मार्केटान कोण येवंक सोदना. सगळी सुविधा जर सारकी दिल्ली, लक्ष जर घालत थंय खूब सुदारणा करूं येता, खूब बदल हाडूं येता.
प्लेग्राउंड खंय खंय ओपन आसा एरिया थंय थंय खेळपाक आउटडोर खेळणारे सगळे भुरगे यंगस्टर फक्त मोबायलाचेर बसलेले आसतात ते आउटडोर एक्टिविटी करपाक तांकां ग्राउंड प्लेग्राउंड हाजेरूय मातसो भर दिवपाक जाय. विजन रस्ते रस्ते आता इलेक्शन आयले म्हणून 4.5 वर्सां काय नासतना इलेक्शन 6 म्हयन्याचेर आसतना ते करप हे म्हाका दिसता हे खंय तरी हे चुकीचें आसा. रस्ते आमकां 4.5 वर्सां कित्याक ना? रस्ते सुरवातीच्यान इट इज आवर रायट, आमी सगळे टॅक्स भरता, आमकां कित्याक असो कोण विचारना अशें उलोवपाक जाय आनी हे करून घेवपाक जाय. पार्किंग आतां म्हजें पार्किंगाचें प्लॅन हांव ओपन करना, हांवें एरिया आयडेंटिफाय करून हांवें सगळे ब्लू प्रिंट काडून तयार दवरल्या. सबंद लोकांचो विश्वास आसा म्हाका निवडून हाडटा हांव ते इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करतलो, ज्याच्या कारण म्हापश्याचे बाजारचे उद्धार जातलो. सगळे येवपाक लागतले, पार्किंग सारकें आसा, गाडी सारके वेळार सगळे लागतले. म्हापशा म्हणजे मेन मार्केट. क्लिनर हेल्थियर म्हापसा जे हे कावन्सिलरची हेल्प घेवन करपाचें आसता आनी पूण वचत थंय घाण जी पसरली आसा आतां पावसान आनीक जातली ती बदल हाडपाची गरज आसा, ती हाडटलो. हे म्हजें हांवें पयलींच ठरयलां आनी तें हांव करतलोच. एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तुमकां ओनरान मॅनेजिंग डायरेक्टरान मेळून खंय खंय वेकन्सी आसा थंय आमच्या लोकल भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवपाचें. गव्हर्मेंटान ज्यो येता वेकन्सी त्यो आमच्या म्हापशेकारांक घेवपाच्यो. कोणाचे स्किल्ड आसा, कोणे कडेन शिकून इंजिनियर जाल्यार तांकां एक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणून स्टार्टअप कंपनी स्टार्ट करपाक गव्हर्मेंटाची खूब फॅसिलिटी आसा, ती तुका हेल्प करून दिवपाची, ती हांव करतलो. हे म्हजो प्लॅन हो सगळेच हांव ओपन करना. थोडक्यात तुमकां हांव सगळी म्हायती दिली. आज जे लोक हांगा चडांत चड व्हेरी शॉर्ट नोटिसीचेर चडांत चड जमल्या तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. सदांच प्रॉस्परस आणि तुझ्या वांगडा दुसऱ्याकूय सगळ्यांक वयर काडीत राव. सगळ्यांनी ऑफिसान येवन त्याच्या उपरांत एक मनसाची अरेंजमेंट केल्ली आसा ताचो आस्वाद घेवपाक. I want the world to know how happy I have been. Congratulations and celebration. I want the world to know